सगळ्या म्हज्या नीज गोंयकाराक बरो दीस आवडटा। तुम्ही जाणात ह्या म्हयन्यांत स्पेशल इंटेन्सिव रिव्हिजन वोटिंग कार्ड हे व्हेरिफिकेशन चलता आनी हांव सगळ्या BLO लागीं आख्या गोंयांत BLO लागीं मागता तुम्ही हे व्हेरिफिकेशन सारकें इन डिटेल करचें म्हणून। कित्याक आख्या गोंयांत जायती इलिगल वोटिंग कार्ड्स जाल्लीं आसात आनी हांव मागता तुम्ही कॅन्सील करची। कित्याक ही वोटिंग कार्ड करूंक आमचे कोण न्हय पूण हे मिनिस्टर्स हे पंचायत इन्वॉल्व आसतात। सो हांव मागता हे BLO लागीं तुम्ही वोटिंग कार्ड्स कॅन्सील करची। चड करून जे वोटिंग कार्ड्स तांचे हाऊस नंबर 0 आसात वो कांयच ना ती कॅन्सील करची। कित्याक हे आख्या गांवांत जाल्लें आसा 0 हाऊस नंबर आसा पूण कायद्यान 0 हाऊस केन्ना आसपाना आनी नीज गोंयकाराक एक घर ना म्हूण ना। नीज गोंयकाराक एक घर आसतलेंच ताचे शेपायचें पूण आसतलें पूण तेंचे नांवान ते वोटिंग कार्ड करूंक जाता। पूण जायते भायले येवन आपले घर नासतना 0 हाऊस नंबर घालून वोटिंग कार्ड केल्लीं आसात। हांव एकूच एग्जाम्पल दिता म्हजेच विलेजीचे गिर्दोलीचे एटलिस्ट 10 पूण वोटिंग कार्ड्स आसाय तेंचेर हाऊस नंबर 00 आसा नाल्यार हाऊस नंबरूच ना। ते न्यू टाउनशीप आनी गिर्दोली ह्या BLOन तुमी इन डिटेल प्लीज हें चोयचें कित्याक हें गरजेचें एका गोंयाक लागून हें गरजेचें नाल्यार आमी आमचीच घरां आमी सांठतले। तशेंच जायतीं घरां आमची नीज गोंयकारांची घरां जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं तांच्या घरांचेर आनीकूय कोणें येवन वोटिंग कार्ड केल्लीं आसात। हांव BLO लागीं मागता हें बरे भाशेन व्हेरिफिकेशन करचें आनी तो ते मनीस नाय वो ती रॉंग एक हाऊस नंबर एक ओनराचे कन्सर्न नासतना ते वोटिंग कार्ड केल्यान जाल्यार कॅन्सील करचें म्हूण मागता। कित्याक हें गोंय सांबाळटलें जाल्यार हें चड गरजेचें जावन आसा आनी हांव मागता सगळे BLO लागीं हें तुमी ड्रायव व्हेरी सिरियसली घेवचें आनी जाता तितली कॅन्सील करची इलिगल आसात ती। कित्याक फ्युचर आमचें गोंय आमच्या BLOचेर आसा आनी आमच्या पंचायताचेर आसा ना तर आमचें गोंय काबार जातलें। देव बरें करूं।